लोकसभा वेंचणुकेच्या फाटभुंयेर काँग्रेसीन उत्तर गोंयांत रमाकांत खलप हांकां उमेदवारी दिल्या. खलपाक राजकारणाचो जायतो अनुभव आसा. तो 11व्या लोकसभेर मोगोच्या उमेदवारीचेर 1996 दिल्ली गेल्लो. तेन्ना ताणें केंद्रीय कायदो मंत्री म्हूण काम पळयल्लें. तो स फावट मांद्रेचो आमदार. ताणें गोंयचो उपमुख्यमंत्री म्हणूनय काम पळयलां. आतां परत काँग्रेसीचे उमेदवारीचेर लोकसभा वेंचणुकेंत देंवलां.